म्हजी बस येवजणे बशींनी प्रवास करपी बायलांक 50% सूट दिवपाची घोषणा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांनी केली। सांखळे म्हजी बस येवजणेच्या शुभारंभा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। बशींनी प्रवास करपी बायलांक खोशयेची खबर। कदंबा सयत खाजगी बशींनी प्रवास करपी बायलांक आतां तिकेटीन 50% सूट मेळटली। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घोषणा केल्या। सांखळे म्हजी बस येवजणेच्या शुभारंभा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। म्हजी बस येवजणे खाला जे बस धनी आपल्यो बशी चलयतले तांकां लुकसाण कशेंच जावचें ना। उलट वर्साक तांकां 2.5 लाखां मेरेन फायदो जातलो। ते भायर नवी बस घेवपा खातीरूय तांकां अनुदान मेळटलें अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें। ह्या वेळार वाहतूक मंत्री मॉविन गुदिन्हो, कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकार हाजीर आशिल्लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नशामुक्त भारता प्रमाण नशामुक्त गोय हे मोहिमेक शेनवारा सावन सुरवात जाली। हे मोहिमेचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें। गोंयांतल्या वेंचून आयिल्ल्या प्रतिनिधींनी गोय नशामुक्त करपा खातीर तेंको दिवचो अशें आवाहन ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें। गोय येरादारी मळार आधुनीक तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून गोय क्रांती घडोवपी राज्य थारतले। म्हजी बस येवजण शार आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या प्रवाशांक सवाय आनी परवडपी आसतली। हे येवजणेंत खाजगी बस सेवा आनी सरकारी कदम सेवांचो योग्य समन्वय करतना डिजिटल क्रांती वरवीं सगळ्यांक योग्य सुविधा आनी फायदे मेळटले अशी वेवस्था सरकारान केल्या अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। म्हजी बस येवजणे खाला जायत्या बस धन्यांक फाटल्या इंधन सवलतीची थकबाकी वांटपा खातीर आनी वेगवेगळ्या येवजण्यांचो फायदो घेवपा खातीर गोंय येरादारी खात्यान कदम महामंडळा वतीन रवींद्र भवन सांखळे हांगा खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडली। खाजगी बस चालकाक 50% विमो येवजण, नवी गाडी घेवपा खातीर 10 लाख रुपया इंधनाचेर 3 रुपया सवलत दिवपाची येवजण आसा। देखून खाजगी बस चालकांक हे येवजणेचो व्हड फायदो जातलो हें निश्चित। गोंयाक जर पाचवेचार करतले जाल्यार ग्रीन कॉरिडॉर, ग्रीन टनल बांदपाची ही काळाची गरज। तशेंच शेकां ही फकत दर्यावेळांचेर न्हय तर शेतांनी लेगीत आसपाक जाय, तरूच शेतां 12 म्हयने पाचवेचार उरतली। देखून ह्या संदर्भात बेगीनूच आपमजत गटाच्या आदारान हाचेर काम करतलो अशें विधान गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसायान केलें। नुस्तें मोगी गोंयकारांनो सादूर जायात। नुस्तें विकतें घेताना तें ताजें आसा काय ना हें पळोवनूच घेवचें। सुरावले वाठारांत पोवशेल्लें नुस्तें ताजें आशिल्ल्याचें सांगून विकप्यांचो पर्दाफाश जालो। नुस्त्या बगर गोंयकारांक उणी वचना, पूण गोंयकारांचें हेंच आवडटें नुस्तें जर ताजें आशिल्ल्याचें सांगून तुमकां पोवशेल्लें विकपाक लागले तर हय, तुमकां आयकून अजाप दिसतें, पूण ही गजाल खरी। सध्या गोंयभर वचत थंय रस्त्याक कुशीक गाडी लावन नुस्तें विकतात वा 2 ते 5 नुस्तेकांनी विक्रेक बसतात। सुरावले वाठारांत घडिल्लो प्रकार आयकलो जाल्यार गोंयकारांकूच आतां नुस्तें विकतले। सध्या गोंयांत नुस्तेमारीचेर बंदी आसली तरी लेगीत भायल्या राज्यांतल्यान नुस्तें गोंयांत येता। मडगांव एसटीबीडी मार्केटांतल्यान भायर मारिल्लें नुस्तें कांय बायलांक काडून कुशीक दवरतात आनी सांजे वेळार सुरावले वाठारांत विक्रेक बसून लोकांची फसवणूक करतात। हो सगळो प्रकार सोपो कंत्राटदार मिलाग्रीस फर्नांडीस हाणें उक्ताडार हाडटकीच एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या सुवातेचेर धाड घालून नुस्त्याचे नमुने चांचणे खातीर व्हेल्यात। फुडल्या 2-3 दिसां भितर अहवाल येतकीच सगळें स्पश्ट जातलें।
पणजे कसिनो कडल्या फेरीबोटी कडेन लायिल्ल्या नो पार्किंग झोनात लोक गाडयो पार्क करून दवरतात. गोंयकारांकूच न्हय भायले पर्यटक लेगीत नो पार्किंग झोनात कारी तशेंच दुचाकी पार्क करून दवरतात. हाचो त्रास बेतींतल्या पणजे फेरयेन येवपी लोकांक जाता. हाची दखल घेवन न्हय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान घेतल्या. ट्रॅफिक पुलिशेक सांगून ह्यो गाडयो काडपाक लायतले म्हूण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. बेतींतल्या पणजे येवपा खातीर वा पणजेंतल्यान बेती वचपा खातीर पणजे कसिनो कडेन आशिल्ल्या फेरी बोटींतल्यान हजारांनी लोक ह्या प्रवास करतात. मात हे फेरी पॉयंटा कडेन आशिल्ले नो पार्किंग झोनांत थळाव्यांनी तशेंच पर्यटकांनी मोठ्या प्रमाणात आपल्यो गाडयो पार्क करून दवरल्या. हाका लागून फेरी बोटींतल्यान यो वच करप्यांक त्रास जाता. तेन्ना संबंदीत प्रशासनान हाचेर लक्ष घालचें म्हूण कांय लोकांनी मागणी केल्या. गोंयांत 13 ते 15 वर्सांच्यो पोरण्यो फेरीबोटी आसा. ह्या फेरीबोटीची आतां अतिकाय जाल्या. फेरीबोटींक कळम आयला. सुरक्षेची कसलीच उपकरणां नात. चोडण फेरी जशी घडणूक घडली तशी राशोल बोरये वाठारांत घडपाक शकता म्हूण समाज वावुरपी रॉक मास्करेनसांन भंय उक्तायला. तेन्ना सरकारान ही 15 वर्सांच्या फेरीबोटीची दुरुस्ती करची अशी मागणी तांणी केल्या. हिस्ट्री शिटर टार्झन पार्सेकर, सागर पाटील आनी सनीश गाटवाळ हांकां म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान 11 दिसांची न्यायालयीन बंदखण दिली. हाच्या आड खून मारबडय खंडणी वसूल करप अशें साबार गुन्यांव नोंद आसा. 1 वर्सा परस चड काळ फरार आशिल्ले उपरांत पुलिसांनी तांकां सांपवार वचून पेडण्या वाठारांत अटक केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 आनी 3 जुलयाक घानाक भेट दितले. प्रधानमंत्री हांची ही पयली द्विपक्षीय घाना भेट आसतली. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री घानाच्या राष्ट्राध्यक्षांकडेन चर्चा करून घटमूट द्विपक्षीय भागीदाराचो नियाळ घेतले आनी आर्थीक, उर्जा आनी संरक्षण सहकार्य आनी उदरगत सहकार्य भागीदारी वरवीं ही आनीक वाडोवपाच्या मार्गाचेर चर्चा करतले. त्रिनिदाद आनी टोबॅगो प्रजासत्ताकाची प्रधानमंत्री कमला प्रसाद बिसेसर हांच्या निमंत्रणा प्रमाण प्रधानमंत्री 3 आनी 4 जुलयाक त्रिनिदाद आनी टोबॅगोक अधिकृत भेट दितले. प्रधानमंत्री त्रिनिदाद आनी टोबॅगो संसदेच्या संयुक्त सत्राकूय संबोधीत करपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री हांची त्रिनिदाद आनी टोबॅगो भेटींतल्यान दोनूय देशां मदल्या बऱ्या आनी इतिहासीक संबंधांक नवी चालना मेळटली. आपल्या भेटीच्या 3ऱ्या टप्प्यान अर्जेंटिनाचे राष्ट्राध्यक्ष झेवियर मिलेय हांच्या निमंत्रणा प्रमाण प्रधानमंत्री 4 आनी 5 जुलयाक अर्जेंटिनाक अधिकृत भेट दितले. गोंय गृहरक्षक भरती प्रक्रियेन दावेचे बोगस प्रमाणपत्र सादर करून फटवणूक केल्ल्यान केपें तालुक्यांतल्या दोगा आड पणजे पुलीस स्टेशनान गुन्यांव नोंद केला. उप कमांडंट नागरी संरक्षण एजेल्डा डिसोजा हांचे कागाळीचेर ही कारवाय केल्या. नोव्हेंबर 2024 ही घडणूक घडली. दुबावीत शायदा गांवकर मोरपिल्ला केपें आनी अशोक देसाय फातर्प्या केपेंचो आनी गोंय माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे 10वी बोगस प्रमाणपत्र तयार करून गृहरक्षक पदाचेर भरती करतना सादर केल्ले. हे कागदपत्र गोवा राखीव पुलीस कॅम्प आल्तीन पणजेच्या कार्यालयांत सादर केल्ले. ह्या कागदपत्रांची बारीकसाणेन चवकशी जाली तेन्ना ते बोगस आशिल्ल्याचे दिसून आयले. ह्या प्रकरणात पणजे पुलिसांनी भारतीय दंड संहिता 2023च्या कलम 336(3) आनी 340 खाला गुन्यांव नोंद केला आनी पुलीस उपनिरीक्षक दिपेश शेटकार हांच्या फुडारपणा खाला फुडली चवकशी सुरू आसा.
मध्यराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टाइम बुलेटिनात. संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचा आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. मडगांव दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटला भायर रस्त्या कुशीक जावपी गाडयांची पार्किंग हो सद्याक चर्चेचो विशय जावन रावला. हॉस्पिटलाच्या आवारांत गाडयां खातीर पार्किंगेची सुवात आसतना कांय जाण रस्त्या कुशीक आपल्यो गाडयो पार्क करतात. रस्त्या कुशीक गाडयो पार्क करप धोक्याचेर थारपाक शकता. एखाद्या वेळार अपघात जालो जाल्यार ताका जबाबदार कोण असोय प्रश्न आसा. तेन्ना प्रशासनान हाचेर लक्ष दिवन योग्य ती खबरदारी घेवपाची मागणी मडगांवकार करपाक लागल्यात. पार्किंगेच्या कोफुसावाक सरकारूच जबाबदार आशिल्ल्याची टिका गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केल्या. हॉस्पिटलाच्या आवारांत पार्किंग आसा पूण थंय उदक साचून रावता. अशा वेळार लोकांनी गाडयो पार्क तरी करप खंय अशें विजय विचारता. बेतोडा जंक्शन ते उद्देगीक वचणुके मजगती आशिल्ल्या रस्त्याची सामकीच अवतिकाय जाल्या. रस्त्याचेर फोंडकुलां पडिल्ल्यान वाहन चालकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. गोमंतक टीव्हीन रस्त्याची स्थिती उक्ताडार हाडल्या उपरांत बांदकाम खात्याक जाग घेवन फोंडकुलां पुरोवपाचें काम हातांत घेतलें. पूण भर पावसान फोंडकुलां पुरोवपाक अपेस आयिल्ल्यान थळाव्यां मदीं आतां आरती परती चर्चा रंगपाक लागल्या. सावड्डे तिस्कार घाल्ल्या हायमास्ट लायटीचो खांबो फाटली 2 वर्सां जाली बंद पडिल्ल्यान प्रवाशांची बरीच गैरसोय जाता. खासा करून रातच्या वेळार बेळगांवच्यान येवपी ट्रकवाल्यांक चड त्रास जातात अशें थळाव्यांचें म्हणणें. रस्त्याचेर काळोख फाकिल्ल्यान रातच्या वेळार अपघातांचें प्रमाण वाडूं येता असो हुस्को काँग्रेस ब्लॉकाचो अध्यक्ष संकेत भंडारीन उक्तायला.
सावड्डे पंचायतीच्या गुड्डेमोळ वाठारांत बेकायदेशीर क्रशराक लागून बोवाळ सुरू आशिल्लो. क्रशराच्या दनयान महामार्गा कुशीक चड मारिल्ल्यान येरादारी करपी लोकांक त्रास सोंसचे पडिल्ले. हे विशीं गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसारीत केली. हाचे दखल घेत सावड्डे पंचायतीची सरपंच चिन्मयी नायक हिणें क्रशर दनयाक आपोवन घेतलो तेन्ना आपूण हें काम बंद उडयता अशें स्वता क्रशर दनयान सांगिल्ल्याचें सरपंचाचें म्हणणें. काणकोण दर्यादेगेर अचकीत येवपी उच्च ल्हारांक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाला. फाटल्या कांय दिसां सावन उदकाच्या भरतेन वाड जाल्ल्यान हुंवार येवपाची भिरांत थळाव्यांक सोदोवपाक लागला. पोळ्या दर्यादेगेचेर व्हड प्रमाणांत रेंवेची धूप जाल्ल्यान सुरीची झाडां, माड, कवाते सारकी कितलीशींच झाडां व्हांवून गेली. देखून दर्यादेगेर बेगोबेग राखणे वणत बांदून दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केली. उपरांत काणकोणचे मामलेदार आनी हेर अधिकाऱ्यांनी घडणूक सुवातेर वचून पळोवणी केली. भूनोंदणी खात्यान वेगवेगळ्या 40 पदां खातीर भरती जातली. तातूंतली 20 पदां फील्ड सर्वेयर आनी 20 पदां MTS पदां खातीर आसात. सगळीं पदां NHK NHSA प्रकल्पा खाला फकत 4 म्हयन्यांच्या कंत्राटी तत्वाचेर भरतले. सगळ्या पदां खातीर मुलाखती 15 जुलयाक सकाळी 10:30 वरांचेर पणजेच्या खात्याच्या मुखेल कार्यालयांत जातल्यो. फील्ड सर्वेयर पदाचेर म्हयन्याक 32,000 पगार दितले. हे खातीर SSC वा समतुल्य अभ्यासक्रम पुराय केल्लो आसप गरजेचें. हातूंत गणित हो विशय घेतिल्लो आसपाक जाय वा सिव्हिल इंजिनियरिंगान डिप्लोमा आसप गरजेचें. तशेंच हातूंत सर्वेक्षण हो विशय घेतिल्लो आसपाक जाय. उमेदवारांक GNSC उपकरणां वापरपाचो अणभव आसपाक जाय. तशेंच ताचे कडेन 15 वर्सांचो राबितो प्रमाणपत्र आनी कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय. MTS पदा खातीर 10वी वा समतुल्य शिक्षण पुराय केल्लें आसप गरजेचें. उमेदवाराक कोंकणी आनी मराठी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय. उमेदवारांनी आपलो अर्ज, फोटो, मूळ कागदपत्रां कार्यालयांत दिवची. बिग बॉस 13 आनी काटा लगा फेम अभिनेत्री मॉडेल शेफाली जरीवाला वयाच्या 42व्या वर्सा काळजाचो आताक आयिल्ल्यान संवसाराक अंतरली. शेफाली मुंबयच्या अंधेरी लोखंडवाला वाठारांत रावताली. रातच्या 11 वरांच्या सुमाराक अचकीत तिच्या काळजांत दुखपाक लागले. उपरांत तिचो घरकार पराग त्यागीन तिका लागसारच्या हॉस्पिटलांत व्हेली, पूण थंय उपचारा वेळार तिका मरण आयलें. काटा लगा गर्ल ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ली शेफालीन अक्षय कुमार आनी सलमान खान हांचे वांगडा मुझसे शादी करोगी ह्या सिनेमांतूय काम केल्लें. 15 डिसेंबर 1982 दिसा अहमदाबादात जल्मल्ल्या शेफालीन जायत्या रियलिटी शो आनी फिल्मांनी काम केलां. 2002 काटा लगा ह्या आल्बमांतलें गीत रिलीज जालें आनी तें बरेंच हिट जाल्लें. ह्या गिताक लागून शेफाली जरीवाला हिका रातिया नामना मेळ्ळी. नच बलिये 5 आनी नच बलिये 7 ताणें वांटो घेतिल्लो. तुवालूच्या 1/3 लोकां परस चड लोकांनी संवसारांतल्या पयल्या क्लायमेट विजा खातीर अर्ज केला, जाका लागून तांकां ऑस्ट्रेलियान कायमचें रावपाक मेळटलें. विजा खातीर अर्ज करपाची प्रक्रिया 16 जून सावन सुरू जाली, पूण दर वर्सा फकत 280 जाणांक लॉटरी वरवीं हो विजा दिताले. तुवालू हे अमेरिकेचें हवाई शार आनी ऑस्ट्रेलियाच्या मजगतीं दक्षिण प्रशांत महासागरांत आशिल्लो एक ल्हान जुंव्या वयलो देश आसा. हो दर्यादराज सावन फकत 100 मीटर उंचायेचेर आसा. हवामानांतल्या बदलाक लागून दर्याची पातळी वाडिल्ल्यान देशाक बुडपाचो धोको आसा. संयुक्त राष्ट्रांच्या उदरगत कार्यावळीच्या अहवाला प्रमाण 2050 मेरेन तुवालूचो अर्दो वाठार दर्यान बुडटलो. हाका लागून चडशे लोकांक देश सोडपाची इत्सा आसा. आतां मेरेन 1124 जाणांनी अर्ज केला, तातूंत तांच्या कुटुंबांतल्या वांगड्या सयत 4052 जाणांचो आस्पाव आसा. 2022च्या जनगणने प्रमाण तुवालूची वट्ट लोकसंख्या सुमार 10,643 आसा.
फ्रेंच अन्न सुरक्षा एजन्सी हे संस्थेन केल्ल्या ह्या अभ्यासान शास्त्रज्ञांनी एक धक्को दिवपी निष्कर्ष काढला. तांकां थंड पेयां, लिंबू सरबत, बियर ह्या पेयांच्या कवचेंतल्या बाटल्यांनी दर लिटराक सरासरी 100 मायक्रोप्लास्टीक कण मेळ्ळा. प्लास्टिकाच्या बाटल्यांनी वा धातूच्या डब्यांनी मेळपी कणां परस हो आंकडो सुमार 50 पटींनी चड आशिल्लो. शास्त्रज्ञांच्या मतान ह्या प्रदुशणाचें मुखेल कारण बाटलेचें धातूचें झाकण आसूं येता. बाटली उगडटना वा बंद करतना झाकणाचे रंगाचे खूब बारीक कण पेयांत मिक्स जावपाची शक्यताय आसा. खास करून बियरीच्या बाटल्यांनी हे प्रमाण चड आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. हाचे उरफाटे उदकांत आनी सोडान मायक्रोप्लास्टिकूच प्रमाण खूब उणें आसा. विशेष गजाल म्हळ्यार क्रॉक स्टॉपर आशिल्ल्या वायनाच्या बाटल्यांनी उण्या प्रमाणांत दुशीताय मेळ्ळी. हे प्रदूषण कित्याक जाता हें अजून पुरायपणान स्पश्ट जावंक नासलें, तरी संशोधकांनी ताचेर उपाय सुचयला. बाटलेची झाकणां बरी धुवन इथेनॉल उदकाच्या मिश्रणान निवळ करची. शुक्रारा राती रेडीघाट वाळपय गणपतीच्या देवळा लागसार दुचाकी गाडयेक धपको दिवन फुज्जो काडिल्ल्या ट्रक चालक कन्फिनाथ गायकवाड हाका वाळपय पुलिसांनी अटक केलो. मजगतीं हिट अँड रन अपघातान मरण आयिल्ल्या वनिता पोकळे हिची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीन धाडल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. गोंयांत अपघातांच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. रेडीघाट वाळपय गणपतीच्या देवळा लागसार एका ट्रकान दुचाकीक धपको दिवन फुज्जो काडल्यो. मात लोकांनी ताचो फाटलाव करून ताका धरलो आनी पुलिसांच्या सुवाधीन केलो. हो ट्रक ड्रायव्हर सोऱ्याच्या गुळेंत आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. उपरांत ट्रक चालक कन्फिनाथ गायकवाड हाका वाळपय पुलिसांनी अटक केलो. ह्या हिट अँड रन अपघातान मरण आयिल्ली बायल ही साखळे गोकुळवाडीची. गोंयकारां खातीर आतां एक मोठी हुस्क्याची गजाल उक्ताडार आयल्या. केंद्रीय पर्यावरण आनी विज्ञान मंत्रालया खाला राष्ट्रीय किनारी संशोधन केंद्रान जारी केल्ल्या अहवालांत गोंयच्या दर्यांत वट्ट 53% प्लास्टीक प्रदूषण आशिल्ल्याचें निष्पन्न जालां. ते भायर बिगर प्लास्टीक प्रदूषणाची आंकडेवारी 47% इतली व्हड आसा. देशांत सागरी प्लास्टीक प्रदूषणाच्या बाबतींत गोंय पयले. माणकुल्या गोंयांतले 2 जिल्ल्यांनी सरकाराच्या दर्यावेळच्या नितळसाणीचेर वट्ट 40 कोटी रुपया मोडल्यात म्हूण एका अहवालांत म्हायती मेळ्ळ्या, अशें राष्ट्रीय किनारी संशोधन केंद्राच्या वैज्ञानीक अनिकेत चंद्रा हांणी सांगलें. हे सागरी प्लास्टीक प्रदूषणाचो मनशाच्या भलायकेचेर तशेंच दर्यांतल्या जैवविविधतायेचेर कसो परिणाम जाता हे विशीं राष्ट्रीय किनारी संशोधन केंद्राचे वैज्ञानीक सिद्धार्थ सिंग हांणी गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगलें. काणकोण गालजीबाग दर्यादेगेवेली रेंव व्हांवून गेल्ल्यान दर्यादेगेर आशिल्ली सरीची व्हडली झाडां हुमटून पडल्या. सुमार 45 सुरीची झाडां मोडिल्ल्यान दर्यादेगेर येवपी पर्यटकांक त्रास सोंसचो पडटात. कांय पर्यटक ह्या झाडांक आपटून पडले म्हूण थळावे सांगतात. ही झाडां बेगोबेग काडून उडोवची अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केल्ली. केप्यां तोळामोळ पारोडा मुखेल रस्त्याचेर हेडपी गोरवांची समस्या निर्माण जाल्या. रस्त्यार वचत थंय गोरवां भोंवतना नदरेक पडटा. ह्या गोरवांक लागून येरादारी करपी लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. इतलेंच न्हय जाल्यार हाका लागून अपघाताचोय धोको वाडला. संबंदीत प्रशासनान हाची दखल घेवची अशी मागणी जावपाक लागल्या.
आंबावले केपेंच्या शेतकारांनी शेतां करपाक सुरवात केल्या. आधुनिक काळ आशिल्ल्यान लेगीत हे शेतकार अजून पारंपारीक पद्दतीन शेतां करतात. आंबावले केपेंचे हे शेतकार जावो फर्नांडीस आनी प्रिन्स मोरायस जावो हो पेशान आदोगाद जाल्यार प्रिन्स बोटीचेर तारवटी. मात दोगूय अजून मेरेन शेत वेवसाय करतात. प्रिन्स मोरायस बोटीवेल्यान घरा आयल्या उपरांत शेत वेवसायांत आपल्या घरच्यांक मजत करता. जुवाव आदोगाद हांसून लेगीत फावल्या वेळार तो शेताची कामां करता. आतां सध्या तांच्यांनी आपलें शेत नांगरपाक सुरवात केल्या. आतां लोक पावर ट्रेलराक शेत नांगरतात. मात प्रिन्स आनी जुवाव अजुनूय पारंपारीक पद्दतीन म्हळ्यार चोथांत शेत नांगरता. आधुनीक पद्दतीन शेत नांगरले जाल्यार जमनींतले जीव जंतू मरता, पिकांचें लुकसाण जाता. ताका लागून हे पारंपारीक पद्दतीन शेत नांगरतात म्हूण जुवाव फर्नांडीस सांगता. कुणय चिकल पायण वाठारांत बांदिल्ल्या बांदा वेल्यान खारें उदक वता, ताका लागून शेताचें लुकसाण जाता. देखून ह्या बांदाची उंचाय वाडोवची अशी मागणी चिकल पायण खाजण टॅनंट असोसिएशनाचे अध्यक्ष विजेश नायक हांणी केला. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आनी फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात. आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात. दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ. 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात. प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25